आता विडियाता गेले आणि मुगेले आणि बॉलमॅक्सा गे कितें आहा तें सांगता. मुगेलो आखो धन दुपका भार केलो हे बॉलमॅक्सान आणि थोड्या एक्टिविस्टांनी. काँग्रेसानूय मुगे धन दुकाबार केलो आहा. हांव 7 वर्स देखून हांवें केसो दीस काडले ते फकत हांव आनी देव जाणा आनी थोडे मुगेले फ्रेंड जाणाय. तरी ते मागीर उलोवचे, पयलीं विडियाताचे उलया. जेन्ना तुकाराम मनोज परब पडे येतालो सावथाक, ते दोळे म्हाका गोंयचो आवाज फोन येतालो, येत रे मू म्हाजें सांबाळ मू, एक व्हिडिओ काड मू. आनी हांव पिश्या भाशेन काडटालो, कितू पयशे दिले रे तुमी म्हाका. आयज जे ऑब्जेक्शन पण गायिल्ले रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे पार्टीचेर, ते कोण गायिल्ले? म्हाका फकत थिंग उब कोल्लो आनी म्हाका सांगलोले आनी कोण घालपा सोदना मू, मेलकाम आमकां हेल्प कर मू. आनी हांवें ते ऑब्जेक्शन घायलोले गोंयच्या आवाजान सांगून. तरी ही विर्याताली असलियत. आनी म्हाका तेमी प्रॉमिस केलोले की वेली तुमकां टिकेट दितले म्हणून. आनी लास्टाक हो विर्यात काँग्रेसाक गेलो आनी काँग्रेसा कडेन एमी सेटींग मारले आनी गोवा स्वाभिमाना टिकेट म्हाका दिवं ना ते दीस हांवें सांगलोले. आनी तुका सांगलोले आनी तुका इलेक्शनाक तुका टिकेट मेळटा ते दीस सांगलो हांवें, तुवें होणा गेल मू तूं. नाल्यार तुगेले चॅट्स काड आनी लोकांक दाखय. हांवें कितें गायलें तें चोय तुका, हांवें कितें गायल्लो तो चोय तुका. एक मेम गायिल्लें हांवें तुका, उगडास तर. कॅप्टन